स्टुडंट्स वेलकम टू एक्सेल ट्युशन. भुरग्यांनो, एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड या चॅनलान तुमकां माये मोगाचो येवकार. या व्हिडिओन इयत्ता 7वेचे कोंकणी पाठ्यपुस्तक मांड ह्या पाठ्यपुस्तकांतली पहिली कविता म्हजे गोंय ह्या कवितेचेर आमी प्रश्न आनी जापो सोडयतली आनी कविते सकयल दिल्ले अभ्यासक्रमय आमी सोडयतले. भुरग्यांनो, म्हजे गोंय हे कविता वाचनाचो व्हिडिओ ऑलरेडी अपलोड केला. तर आता सुरू करूया प्रश्न आणि जापो सोडवपाक. पूण ताचे पयलीं भुरग्यांनो, जर तुमकां एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड हो चॅनल आनी तातूंचे कंटेंट आवडले जाल्यार जरूर तुमच्या फ्रेंड्सांक शेअर करा आणि अशाच नव्या नव्या व्हिडिओ खातीर सबस्क्राईब करा एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड. सुरवेक पळोवया बरोवप्याची वळख. शेणै गोंयबाब, जन्म गांव दिवचल गोंय. हांचे पुराय नांव वामन रघुनाथ शेणै वर्दे वालावलीकार. तांकां कोंकणीचे महापुरुष म्हणून वळखतात. तांणी कोंकणी भास आनी साहित्या विशीं स्वाभिमान जागयलो. आता पळोवया उतरांचे अर्थ. पुर्विल्ले आदले, निजाचे मूळचे, उजळ तेजिश्ट, पटांगड्या खापे वा हुशार, बळिश्ट शूर धाडसी आंगात बळ आशिल्लो, पथीक सदाकाळ व्हांवपी वाटसुरो, सासणाचे कायमचे. हाचे फुडलो उपक्रम आसा म्हाका कितें समजला. कवितेच्या आदारान सकयल दिल्ल्यो वळी पुराय करात. देखीक एक उदाहरण दिला. डॅश नामनेचे, पुर्विल्ले नामनेचे. त्या प्रमाण कवितेचे वळी सकयल दिल्ले कवितेची वळी पुराय करपाचे आसा. दुसरे आसा डॅश भाग्याचे, चड मोठ्या भाग्याचे. तिसरे आसा डॅश अपुरबायेचे, निजाचे अपुरबायेचे. चौथे आसा डॅश मळबाचे. हाचे जाप आसा इंद्रनीळ मळबाचे. पांचवे आसा वाक्य डॅश वताचे. जाप आसा भांगराच्या वताचे. सवो आसा तो डॅश चान्न्याचे, रुप्याच्या चान्न्याचे. सातवे आसा डॅश उदका वाऱ्याचे, पथीक उदका वाऱ्याचे. आठवो आसा डॅश पिकावळीचे, चकचयाळ पिकावळीचे. स्टुडंट्स, डू लाईक शेअर सबस्क्राईब फॉर मोर सच व्हिडिओज. आता पळोवया चिंतून बरयात. हाचे सकयल तुमकां काय प्रश्न दिला, तांचो जापो बरोवपाचे आसा. पयलो प्रश्न आसा गोंयचे लोक कशे आसात अशें कवी म्हणटा. जाप आसा गोंयचे लोक उदार मनाचे आसात अशें कवी म्हणटा. प्रश्न दुसरो, गोंयची तुळा कवीन कोणा कडेन केल्या. प्रश्नाची जाप आसा कवीन गोंयची तुळा सासणाचे सूख दिवपी धर्तरे वेल्या सर्गा कडेन केल्या. प्रश्न तिसरो, गोंयचे पिकावळी विशीं तुमचे विचार मांडात. गोंय हे एक शेतीप्रधान राज्य आसा. गोंयांत बागायती तशेंच शेतीची लागवड करतात. काजू, नाल्ल, आंबे, पणस, भात, नाचणी, हळसांडे, मसाले ही गोंयची प्रमुख पिकां आसात. गोंयचे झुजारी कशे आसात. चौथ्या प्रश्नाची जाप आसा गोंयचे झुजारी बळिश्ट आसात. हाचे फुडले सेक्शन आसा ते म्हणल्यार शिक्षक विद्यार्थी उपक्रम. हातून पयलो प्रश्न आसा गोंयांत मेळपी तरेकवार रानफळांची म्हायती बरयात. गोंयांत मेळपी रानफळां म्हणल्यार काण्टां, चुरणां, जगमां, तोरणां, जाम, चिचो, आवळे आदी. फुडलो प्रश्न आसा गोंय ह्या विशयाचेर कवनां तयार करात. म्हटल्यार धाकटी अशी कविता तुमकां तयार करपाची आसा गोंय ह्या विशयाचेर. प्रश्न तिसरो, कविता भुरग्यांच्या सांगतान चाल लावन गायात. हे शिक्षकांनी चाल लावन भुरग्यांक ही कविता शिकोवपाची. जशें हांवें तुमकां पयलींच सांगलां, कविता वाचनाचो व्हिडिओ ऑलरेडी अपलोड केला. प्रश्न चवथो, गोंयाक हेर खंयची नांवां आसात त्या नांवांची वळेरी तयार करात. जाप चवथ्या प्रश्नाची. हातून गोंयाची वेगवेगळी नांवां तुमकां बरोवपाची आसा. गोंयाची वेगळी नांवां म्हटल्यार आसा ती गोमंतक, गोवा, गोवापुरी, गोवेम. हे पोर्तुगीजाच्या वेळार गोवेम म्हणटाले गोव्याक. गोरखपुरी ही गोंयाची नांवां आसात. हातूंची कांय नांवां तुमकां इतिहासान मेळटली. प्रश्न पांचवो, गोंय सोबीत आनी नितळ दवरपाक तुमी कितें करतली ते विशीं
4 वळी बरयात. गोंय सोबीत आनी नितळ दवरपा खातीर आमी झाडां लायतलीं. पयलो पॉयंट जालो. दुसरो आसा न्हंये देगेर गोरवां जनावरांक धुवपाची नात. तिसरें आसा दर्या वेळेर कोयर उडोवचे नात. चवथो आसा आमच्या भोंवतणचो परिसर निवळ दवरतलीं. ही जाली 4 वाक्यां गोंय सोबीत आनी सुंदर दवरपा खातीर. आमी कितें करतलीं ते विशीं. प्रश्न 6. गोंयचो नकासो काडून म्हालांची नांवां बरोवन नकासो वर्गांत लायात. हांगा तुमकां गोंयचो नकासो काडून ताचेर म्हालांची नांवां त्या म्हालान बरोवपाची आसा आनी तो नकासो वर्गांत म्हटल्यार क्लासरुमान रावपाचो. नकासो म्हटल्यार मॅप ऑफ गोवा. आनी भुरग्यांक तुमकां एक रिक्वेस्ट आसा की व्हिडिओ पुराय पळयात, स्कीप करूं नाका, कारण हातून कांय एडिशनल क्वेश्चन ऑर इम्पॉर्टंट टिप्स गेल्ले उरता जे तुमी मिस करतलीं. डोंट मिस द इम्पॉर्टंट क्वेश्चन आन्सर्स ऑर एडिशनल क्वेश्चन आन्सर्स अँड इम्पॉर्टंट टिप्स. आता पळोवया एडिशनल क्वेश्चन्स. पुर्विल्ले नामनेचे चड मोठ्या डॅश. हाची जाप आसा पुर्विल्ले नामनेचे चड मोठ्या भाग्याचे. दुसरो प्रश्न आसा सोबीत फुलां फळांचे डॅश सावदा सवण्याचे. हाची जाप आसा शिटूक सावदा सवण्याचे. सोबीत फुलां फळांचे शिटूक सावदा सवण्यांचे. तिसरे आसा उजळ डॅश. हाची जाप आसा उजळ संस्कृतायेचे. चवथो आसा डॅश विद्वानाचे. जाप आसा पटांगणा विद्वानाचे. पांचवे आसा डॅश राजकरण्यांचे. हाचे जाप आसा बुदवंत राजकारण्याचे. सवे आसा ते डॅश मनशांचे कर्तृत्वी मनशाचे. वावराड्या डॅश वावराड्या कामवटाचे. आनी निमणो प्रश्न आसा डॅश सूख दिणे हे म्हजे गोंय. हाची जाप आसा सासणाचे सूख दिणे हे म्हजे गोंय. भुरग्यांनी व्हिडिओ पुराय पळयल्या खातीर धन्यवाद. आनी भुरग्यांनी जर तुमकां एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड हो चॅनल आनी तातूंचे कंटेंट आवडले जाल्यार जरूर तुमच्या फ्रेंड्सांक शेअर करा आनी अशाच नवे व्हिडिओ खातीर सबस्क्रायब करा एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड. ह्या चॅनलान तुमकां नवीन सिलेबसांतले सगळे क्वेश्चन आन्सर्स मेळटले. पोयम रिडींग, इवन लेसन रिडींग ऑल्सो इन्क्लुडींग क्वेश्चन पेपर सोल्युशन एक्सेट्रा. सो जरूर सबस्क्रायब करा, लाईक करा, शेअर करा एक्सेल ट्युशन गोवा बोर्ड. आणि व्हिडिओ पुराय पळयल्या खातीर धन्यवाद.